सुदीन ढवळीकरान आपले करियर 5% स्टार्ट केल्ले, ते करता करता 20%चेर पावले. काल ताचो स्टेटमेंट येयलो की लोकांक जे बील हायक आसतले ते जवळ जवळ 20% हायक जातले म्हणून. हेका परत एकदा सांगपाक सोदता, आमच्या आमदारांनी हो विशय असेंब्लीन लावन दवरलेलो. जवळ जवळ 350 crore ओव्हरड्यू आयज बरें रिकवर करपाची गरज आसा. अरावंड 123 crore हो गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाची जी ऑफिसां आसा थंयच्यान रिकवर करपाचें आसा. पूण हे कितें काय म्हणलें, आयज पावर हायक करून लोकां कडल्यान जी वसुली सरकार लोकां कडल्यान काडून घेवपाक सोदता. जीएसटी उत्सव सेलिब्रेट करताय आनी लोकांक शॉक दिता. हे लोकांनी समजपाक जाय. प्रत्येकाक सांगपाक सोदता, तो एक ऑफर घेवन येयला 20%ची. तो कितें म्हणटा की रातचे 9 to 5 जे इलेक्ट्रिसिटी तुमचे युसेज आसतले तेजेर खंय तुमकां डिस्कावंट मेळटलो. अरे बाबा, आयज लोक दीसभर काम करता, रातचे सुशेगाद न्हिदपाक लागून, पूण तांकां तूं ते हे करून पिशान काडटा. आयज एसी म्हणल्यार लक्झरी थिंग. तुम्ही जे डिफॉरेस्टेशन केल्लें आसा तेका लागून हांगा गरमी वाडल्या, हांगा क्लायमेट चेंज जाल्लो आसा, लोकांक न्हिदपाक मेळना, लोकांची धाकटी भुरगीं जवारी खाता कित्याक बुरशेपणां करून दवरल्या. सेस घेता तुमी, हेजो क्लिनलीनेस सेस घेता, पूण थंय कांय क्लिनलीनेस जायना, जवारी खाता, धाकटी भुरगीं आसा घरान, ते लागून हें सगळें करचें पडटा, रावचें पडटा एसी. पूण तुमी तेजेर आयज लोकांक ते एक सुखान एक रातचो येवन न्हिदतलो म्हणून तेवूय करपाक दिवना. हो रिकवरी अमावंट जो 350 crore आसा तो पयलीं तुमी रिकवर करात आनी मागीर ही भाशा उलया. तुका प्रत्येक फावटी पर्सेंटेजांनी उलोवपाची संवय जाल्ली आसा, ती पर्सेंटेजांनी उलोवपाची बंद कर. हो हायक आसा, हो लोकांचेर एक तुमी कुराडीन घावो घातलेलो आसा, असो हायक आसा. कित्याक आयज तुमी जॉब दिले ना, तुज्याच कडेन जॉबाक आशिल्ले भुरगे 15-15, 20-20 वर्सांनी तूं तांकां जॉब दिता, तो बी कॉन्ट्रॅक्टार जॉब दिता. आनी ते भुरग्यांक 15-20 हजारांक ही बिलां 4-4 हजाराची बिलां येता ती परवडपाची ना. प्रत्येकाक जर घरान एवरेज पळोवपाक गेले जाल्यार जवळ जवळ 1800 ते 2000 बरें बिल येता. जर ती हायक जाली जाल्यार आनी 20% ते 2002 ची ते 2500 बरें ती बिलां येतली. आनी हेच तुमी लोकांक अशें चिड्डून मारून उडोवंक सोदता. ढवळीकराक सांगूंक सोदता, हो शॉक दिवपाचो बंद कर. ते रिकवरी आसा ती तूं करून घे. जे असेंब्लीन आवाज उठयलो 350 crore म्हणल्यार बारीक अमावंट न्ही तो. 350 crore खुबशें कितें जावपाक शकता. आयज तूं स्मार्ट मिटर हाडून तेजेरूय कमिशन खावपाक सोदता. तुजे कमिशनाचे गणित प्रत्येक जाण जाणा. आयज रस्त्यार जर गोंयचे जो PWD आसता तो पळयल्ले, ती कमिशनाची जी संवय लायली ती तुवें लायिल्ली आसा. काँग्रेस गव्हर्मेंटान आशिल्लो पयलीं, मागीर BJP गव्हर्मेंटान आशिल्लो, ती संवय तुवें लायिल्ली आसा. जे रस्ते घातलेले ते 2 म्हयन्या भितर व्हांवन वयता. आमी तुजो रस्तो कितके फावट एक्सपोज केल्लो आसा. कोवळे जो मुर्मू येता, जी प्रेसिडेंट आमची, ती मुर्मू येतना तुवें थंय रस्तो हे केल्लो, तो 2 दिसांनी रस्तो केलो. हे तुजी कमिशनाची जाता. तुवें जर स्मार्ट मिटर घातले जाल्यार तेजेरूय कमिशन खावपाक सोदता आसतो, म्हणून हे गजाली चालू आसा. हे सरकारान समजपाचें. हो सुदीन ढवळीकर कोणाचेच बरें केल्लें ना. हे सरकाराकूय सांगूंक सोदता, गोवा गव्हर्मेंट आयज लोकांक पिळून उडोवपाक सोदता. हे सुदीन ढवळीकराक आमी फाटल्यान लागतले आनी जेन्ना तेका पिळटले तेन्ना तुमकांय तो धग बसतलो आनी तेन्ना कितें जातलें तें पळयात. हो जो हायक आसा तो कॉमन लोकांचेर एक घावो घातलेलो आसा. हे गाव्याचे प्रत्युत्तर एक खूब भयानक आसतलें. ढवळीकराकूय सांगता, बेगोबेग फाटी घे. डिसेंबरान तूं म्हणटा स्मार्ट मिटर आनी हे वाडोवन घेतलो 20%ची 20% गजाली तुजी त्यो कडेन काडून दवर, तुजी कमिशनां कडेन काडून दवर. तुका कितें तें आमी दाखयतले आनी दाखयत आसा. हे सगळे तुजे बिझनेस लॉबी ज्यो तुमकां पोसता तांकांच फायदो करपाक लागून आसा. कॉमन गोंयकार जो कॉमनली रातचो येवन सुशेगाद रावपाक सोदता ताका लागून हे न्ही. आनी तुमी हे घरान झगड्यो लावपाच्यो, ज्यो जॉयंट फॅमिली आसतल्यो ते लोकांक तुमी आयज जॉयंट फॅमिली सेपरेट करून पळयता. कित्याक जॉयंट फॅमिली आसता तेंची जर युसेज आसा ती ऑबियसली चड जातली. आनी ताका लागून हे फाटी घे.
जाल्यार आरजीचो जो धग आसा तो तुज्या इलेक्ट्रिसिटीक कसो शॉक लायतलो तो पळयतलो तुमी.